हाय, हांव लॉरी ट्रेवासो. तुमकां खबर आसा आमचो कॉमेडियन मायरन, कॉमेडियन सेल्वियाचो पूत, हाचो तियात्र म्हजो रेडी गोंयांत जोरान चालू आसा. आनी खंयच्यानूच आमचे 25 शो जाले, सिल्वर जुबली जाली. आनी हें सेलेब्रेशन करूंक आमी मोबोर क्रिस क्रुझीस हांगासर जे उदकान बोट्यो येतात ताचेर आमी धाकटेशें गेट टुगेदर थारायलें. आमचो इश्ट बाब नॉबी ओनर ते बोटीचो, ताका मेळोन हें सगळें थारेर घातलें. आनीक आयचो दीस सांगाताक आमी सगळ्यांनी सारूंक आमी थारायलें. सगळे आमचे कलाकार, म्हजो रेडी ह्या तियात्रांतले कलाकार थंयसर पावले. म्हाका कांय कारणाक लागून वेळ जालो आनीक हे स्पेशल धाकटी बोट अरेंज करून हांव थंयसर गेलां. म्हजे सांगाता गोंयचे फामाद कलाकार आमचे आंतनी देमायणा, ते भायर बरो संगीतकार आरिफ बाब आनी आमचे हेर सगळे वांगडी. सगळ्यांची नांवां घेना कारण हांव थंयसर पावतच तुमकां सगळे दिसती पडटले कोण कोण थंयसर आसात पळय ते. आनी हे तरेन उदकांतल्या आनी वाटेन खूब पयस म्हाका ती आमची जी व्हडली बोट आसा ती दवरूंक वचचें पडलें. आनी फुडें दिसती पडटा ती आमची बोट. सगळे कलाकार म्हजो रेडी ह्या तियात्रांतले हे बोटीचेर आसात. आनीक सिल्वर जुबली सेलेब्रेशन म्हजो रेडी ह्या तियात्राचें हें करूंक आमी हांगासर सगळे एकठांय जाल्यात कांय वेळ सांगातान सारूंक. आनी ही खरेंच एक कुशलकायेची खबर. थोड्या टायमा भितर आमची सिल्वर जुबली जाली, रोखडीच गोल्डन जुबली जातली. आनी हाचे खातीर एक दीस थारावन आमी सगळे सांगाताक मोगान ही भेट कशी कलाकारांची आमच्या ग्रुपाची आमी एकठांय जाल्या.